संगी मेळो धन्या देवा तुका वंदिता खालत्या काळजान बाबा वरत्या मानान तुका आराधन महिमा दिता मुये माये संगी मेळो धन्या देवा तुका वंदिता खालत्या काळजान बाबा वरत्या मानान तुका आराधन महिमा दिता मयेच्या मेटांनी संकता तुझे कुशे काळजांची येता सुखा दुखान बाबा तुका सुलो दिता तुझे सावळेक लालेता मोये माये संगी मेळो धन्या देवा तुका वंदिता खालत्या काळजान बाबा वरत्या मानान तुका आराधन महिमा दिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्याय सवे आसो जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो मोंती सायबिणीचें फेस्त आमकां मोरयेसरशी हाडटा ह्या दिसांनी मोंती सायबिणीक नोवेन करून मोरयाळ गितां गावून मोरयाळ मागणी करून मोरयेक फुलां अर्पून आमी मान केला आनी हें आमचें भक्तीपण आमकां देवा लागीं तशेंच जेजू लागीं हाडटा आज बेंजार केल्लें नवें आमी कुटुंबांत सांगाता मेळून सेवता आसतना आमचो कुटुंबाचो स्पिरीट माया मोग बांद आनी की बळादीक जावं दी म्हणून देवा लागीं प्रत्येक रितीन मागया सबार फावटी कुटुंबाच्या स्पिरिता विरोध एकवटा विरोध आमी पातकां केल्यांत ती उगडासाक हाडया पश्चाताप भोगून देवाची काकुळट आमी मागया हांव पातकी सर्पवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत घेवन सुद्दां समकवार उरली सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्पद्वेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन.
शांती मनशा संसारी शांती मनशा संसारी सर्वेस्पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोल वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया सर्गींच्या बापा आमच्या सोडवणदाराक मनशां सैम दिवचे खातीर अगणित जणवायेन आनी मोगान बगेवंदांक वारमोरयेक तुवें जल्मा हाडली हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी संभ्रमता तुवें विंचून काडलेले जेजूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन भावार्थान आनी बरवशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन जी प्रसूत जावची आसा तिणें त्या भुरग्याक जल्म दिसर सर्वेस्पर तांकां सांडून घालतलो मिका प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप सर्वेस्पर म्हणटा पूण तूं बेतलेहेम एफ्रेता जुदाच्या कुळयां मदें तूं भोव ल्हान तरी इस्रायलाचेर राजवडकी चलोवंक आसा तो म्हजे पासून तुजे तावन जल्मातलो ताचो आरंभ भोव आदलो चड पुरातन काळाचो त्या पासून जी प्रस्तूत जावची आसा तिणें त्या भुरग्याक जल्म दिसर सर्वेस्पर तांकां सांडून घालतलो तेन्ना तांच्या भावा भयणींचो उरलेलो जमो इस्रायेलाच्या पुता दुवांच्या एकवटांत पाटी परततलो तो तीर रावतलो सर्वेस्पराच्या पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवांचे महिमेन आनी आपल्या हिंडाक सरयतलो आनी ती भिरांती विणे रावतली कित्याक त्या दाळा तावन ताची पदवी पृथ्वेच्या सिमा पर्यंत पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवर जातलो देवाचें उतार हें देवाची ओळख कर सोम्याची ओगळी गायता
देवाक मोज्यान आवडटा आत्मो म्हजो दर्याची स्तुती करता आत्मो म्हजो रसनाराक वाखणटा मोसो जीव सर्वेस्पराची व्हडली गाथा देवा म्हज्या तारका संतोषान भरता आपले किरकोळ चरणा सिंचीत ताणे दया दिश्ट घाली देखून ह्या फोडा सरसंतती मार्कास देव म्हणटलो आत्मो म्हजो सौम्याची होगळी गायता आत्मो म्हजो देवाक मोज्यान आवडटा आत्मो म्हजो दर्याची स्तुती करता आत्मो म्हजो रसनाराक वाखणटा सत्य बोलतान मोजे पास विचित्रा केल्या भाग्यवान सांग ताचे पवित्रा आपणाक बियेंतेल्या दाखयता काकूळ संततेतान संतती पर्यंत उगडास ताणे दवरून दाखयली दया अब्राहामा आत्मो म्हजो सौम्याची होगळी गायता आत्मो म्हजो देवाक मोज्यान आवडटा आत्मो म्हजो दर्याची स्तुती करता आत्मो म्हजो रसनाराक वाखणटा सांत पावलान रोमाकारांक बरयल्या पत्रांतलें भाव भयणीनो जे कोण देवाचो मोग करतात आनी जर कोणाक ताणें आपले मांडेवळे प्रमाणे आपयल्यान तांचे बराबर सर संगती देव तांच्या बऱ्याक पडाचे करूंक वावुरता हें आमी जाणाव कित्याक जांकां विसरून काडच्या आदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याचे जावंक ताणें निर्मिल्यान अशें भावा भयणीच्या व्हडल्या घराण्यांमध्ये आपल्या पुतान मालगडपूस जायजे म्हूण ताणें कुशिवेली हे पसत असल्या मांडावळेक निर्मिल्ल्यांक ताणें आपयल्यांक ताणें नितीवंत करून घेतली आनी नितीवंत करून घेतलेल्यांक आपले महिमेन ताणें भागीदार केली देवाचें उतार हें देवाचे बडुपकार Alleluia, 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 Alleluia,
तुझे सांगात आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. क्रिस्ताचें जनन हे परीन जालें. ताचे माते मरियेक जुजे लागीं करार जाल्लें. पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्रात्म्या वरवीं गर्भेत जाली. तिचो पती जुजे नितीवंत मनीस. तरी मरियेक अपाकिर्त हाडूंक ताका कुशी नातली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचन केल्ली तितलीच ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मरियेक तुजी पतीण म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका. कित्याक तिचे थंय गर्भ संभव पवित्रात्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जाताली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय. कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रभाद्या मारिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें, एक अंकवारसली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इम्मानुवेल म्हणून आपयतले. इम्मानुवेल म्हळ्यार देव आमचे संगता म्हूण अर्थ. समयाचे शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, फाटल्या वर्सा ह्याच दिसा सप्टेंबर 8 तारखेर म्हजो रिपोर्ट कोवीड पॉझिटिव्ह म्हणून येताना आस्पत्रेक वचचें पडलें. आस्पत्रेंत हांवें मांयक फोन केलें. आदल्या दिसा हांवें मांय कडेन सांगिल्लें, फाल्यां 9 जेवंक सांजेर घरा येता. पूण म्हाका हुशार ना, हांव आस्पत्रेंत आसा म्हूण सांगूंक, म्हाका मांय लागीं सांगूंक धैर्य पावलें ना. देखून मांय कडेन हांवें सांगलें, मांय म्हाका फरंगपेटेक अर्जंट मिटिंगाक वचूंक आसा, हांव थंय सांजेर रावतां, सांजेर म्हाका येवंक जायना. हें म्हणटानाच ती म्हणाली, तूं फोट मारताय, तूं फोटी मारताय, तुजो ताळो सामाना, तुका हुशार ना म्हणून म्हाका भोगता. भुरग्यांनी फोटी मारल्यार आवयक तक्षण कळटा. भुरग्याक न्हीद येनातल्यार आवय न्हिदाना. भुरग्याक हुशार नातल्यार आवय बगलेक रावनच जतन घेता. भुरग्याक भूक लागल्यार ती उपाशी रावता. भुरग्याक दुखल्यार आवयक दुखता. भुरग्यान साधन केल्यार आवय संतोसता. भुरग्याक सलवणी लाभल्यार आवय लागीं रावन धैर्य दिता. भुरग्यांनी फोटी मारल्यार आवयक कळटा, पूण आवयन फोटी मारल्यार भुरग्याक कळटा गे. ಅಮ್ಮ ಹೇಳಿದ 8 ಸುಳ್ಳುಗಳು म्हणून एक कन्नडांत एक बूक आसा. आनी ह्या बुकांत लेखक ताच्या मायन सांगिल्ले 8 फोटी उल्लेख करता. फोटी विशयांत मायन सांगिल्ले उल्लेख करून हो लेखक त्या बुकांत बरयता. ल्हान आसतना आमी घरांत 4 भुरगीं.
दुबळीकाई बुकूस आमचें जीवन जाल्लें. म्हज्या बाबाक सारकें काम नातुरलें. एक निर्दिश्ट सांबाळ ताका नातुरलो. 4 जाणांचें काम केल्यार एका कुलकाराचें काम सांबाळ ताका मेळनातुरलो. म्हजी माय बिडी बांदतली. म्हाका घरा सकाळीं एक दिसी तिंडी म्हळ्यार इडली पोळे केल्लो उगडास ना. सदांय आमकां तांदळाची या रागीची पेज. सकाळींचें पेज केल्या उपरांत बाबाक वाडल्या उपरांत बाब जेवन घरा गेल्या भायर गेल्या उपरांत कामाक उपरांत माय आमकां सौगांक पेज वाडटली. पेज वाडलेंच हांवें वेगवेगळी जेवचें आसलें आनी म्हजी खाली बशी पळोवन म्हजी माय हांसोन हांसोन म्हज्या बशयेंत तिज्या बशयेंत आसली पेज घालताली आनी म्हणटाली, पुता तुका इस्कालाक वचोंक आसा, इस्कालान तुका शिकोवंक आसा, सगळो दीस तूं थंयच आसताय, तुका पुरासण जाता देखून तूं जेव. हांव मागीर पेज करून जेवतां. हांव घराच आसां, म्हाका वेळ आसा, हांव मागीर जेवतां. ही म्हज्या मायन सांगल्ली पयली फोट म्हणटा तो लेखक. फोटी मारून माय उपाशी रावतली आनी उपरांत पेज करूंक थंय तांदूळ नातुरलो, रागी नातुरली म्हणली. ती एक समजणी म्हाका थोड्या वर्सां उपरांत आयली. लेखकान बरयल्लीं तीं उतरां. म्हज्या मायन या तुज्या मायन खंडीत फोट मारल्या. 8 न्हय, 80 न्हय, 800 फोटी मारल्यात. पूण आमच्या माय आमी केदींच म्हजी माय फोटकिरी म्हणलो एक बिल्लो आमी दिनाव. तिणें फोटी मारल्यात जावंक पुरो, पूण ती माय सत्ती माय, सतेवंत माय, नितीवंत माय म्हणून तिका सांगता हांव. कित्याक ती माय सत्ती? ती सत्ती कित्याक? फोटी मारून तिणें तिची भूक गिळ्ळ्या आनी आमची भूक थांबयल्या. मायन मारल्या फोटींत त्याग आसा, सॅक्रिफीस आसा, बाबार्थ आसा, विश्वास आसा, शरणागतीचो तो एक मनोभव थंय व्यक्त जाता. तिणें मारल्या फोटींत कपटपण ना. तिणें मारल्या फोटींत स्वार्थ ना. तिणें मारल्या त्या फोटींत तिणें स्वंत आदायी, स्वंत लाभ केदींगसत देखून ना. तिणें मारल्या फोटींत तिणें भुरग्यांचो फुडार, भुरग्यांची यशस्वी आनी भुरग्यांचें बरेंपण देखलां देखून आमची आवय सगळ्यांक ती सत्ती आवय. देवान दिल्लें आमचें जिवीत आमकां आमच्या आवय द्वारी लाभलां. आमची जिणेची पयलीं लिसांवां आमच्या पाठपुस्तकांत आमकां मेळनात. आमच्या जिणेची पयलीं लिसांवां जिविताची ती आवयतावन येतात. जिविताची पयलीं लिसांवां आमच्या आवयतावन येतात, तरी जिविताचें सल्वसांव तें आमकां येवचें सोडवणदार जेजू थावन. आनी ह्या सोडवणदाराक जल्म दिल्ली सती, सतेवंत, नितीवंत मोरी माई आज तिचो जल्म दिवस आमी आचरसिता. सांपावलून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें आज पयलें वर्साप आमी आयकलें. देवान कोणाक आपयलां तांकां ताणें नितीवंत केलां. देवान मोरयेक आपयलें आनी मोरयेक तिणें नितीवंत केलें आनी मोरयेक तिणें सत्ती केलें. सोडूनदार जल्म दिल्ल्या मोरी मायेचे जल्मा दिवस आज आमचे कुटुंबाचें फेस्त जावन आचरसून तिका मोरी माये तूं नंदनी, तूं सोमिणी, तूं सैबीण, तूं सुलकिणी, तूं दुलोबी,
तूं शारोतिणी, तूं राणी, तूं धन्यमंती, तूं दिप्ती, तूं भाग्यवंती, तूं रुपेस्ती, तूं देवकुंवरी, तूं पवित्र नारी, तूं दाविदाली गोपीण, मैजेची बेतकाटी, वायकुटाचें झाड आनी अमृत फळ, सर्गींचें द्वार आमकां सर्गाक व्हर म्हणून आयच्या दिसा प्रत्येक रितीन आमी मागता. मेरी डीड यू नो that your baby boy would one day walk on water. इंग्लिशांतलें एक फामाद मोरयाळ गीत हें. मोरये, तुजो चेरको भुरगो एक दीस उदकांत चलतलो गी म्हूण तुका कळीत आसलें गी. मोरये, तुजो चेरको भुरगो एक दीस कुरड्यांक दिश्ट दितलो म्हणून तुका कळीत आसलें गी. मोरये, तुजो चेरको भुरगो एक दीस तोंड्यांक सलाशें करतलो, मोन्यांक उलयशें करतलो, मनशा कुळाक पातकांतले सुडका दितलो म्हूण तुका कळीत आसलें गे. मोरये, तुज्या चेरक्या भुरग्याक ल्हान आसतना पटलून वेंगून धरून ताका उमेद दितना तूं देवाच्या तोंडाक उमेद दितली म्हणलें तें एक सत तुका कळीत आसलें गे. जेजू कितें जातलो, जेजू कितें करतलो, जेजूक कुर्सायतले आनी जेजू पुनर्जीवन जातलो, ही आमची भावार्थाची सतां मोरयेक कळीत आसली या ना ह्या सवालाक मोरयेन मात्र आमकां जाप दिचे. पवित्रात्मो तिचे थंय आसलो, कृपेन ती भरिल्ली, सर्वेस्परस तुजे संगाता आसा. तुवें जल्म दिवच्या भुरग्याक जेजू म्हूण तुवें नांव दिवंक जाय. तो परमोन्नतसो देव, तो राजवट चलयतलो आनी ताच्या राजवटकेक, त्या देवाच्या पुताच्या राजवटकेक अंत्य आसचें ना म्हूण बडव्यानच मोरयेक स्पश्ट रितीन सांगिल्लें देखून हांव जावन आसा सेवकी चरण जाती म्हणून देवाच्या कुशेक तिणें खालती मान घालो. मोरयेन देवान दिल्लें तें वर्तें भाग सिंगुलर प्रिविलेज म्हळ्यार सगळ्या मनशा कुळांत एका घडये एका व्यक्तीक मात्र दिवचें तें एक देणें मोरयेक दिल्लें. देवाच्या पुताची आवय जावचें आनी सोडवणदाराक जल्म दिवचें, ताका वाडोवचें, हें भाग मोरयेक मात्र दिल्लें. आनी हें भाग मेळिल्ल्या मोरयेक पवित्रात्म्याची कृपा तिचे थंय आसली. ती संपूर्ण कृपेन भरिल्ली. जेजू तिचे बगलेक आसलो, सर्वेस्परस तिचे सांगाता आसलो, तरी म्हूण ती सायबीण दुखी सायबीण जाली. म्हळ्यार पवित्रात्मो म्हजे संगी आसोंक पुरो, देवूच म्हजे सांगाता आसोंक पुरो, सोमी जेजूच म्हजे सांगाता बगलेक आसतलो. पूण म्हजें दूख, म्हजे समस्ये, म्हजे कश्ट, म्हजे उद्वेग, म्हजे वळवळे, म्हजी पिडा शिडा आसल्यार देव हें सकड फूड करूंक ताचो सांगात दिता म्हणलें एक लिसांव मोरीमाई आमकां आयच्या दिसा दिता. मोरीमाई ती म्हणटी सायबीण दुखी सायबीण जाली एका कारणा खातीर. कारण तिचें सगळें तन मन, तिचें काळीज सोम्यातय जेजूतय केंद्रीकृत जालें. जीसस बिकेम द सेंटर ऑफ हर लायफ. आनी जेजू संगी वेळ करसिताना जेजूस तिचें सगळें गमन महत्व फोकस जाता आसतना तिचे जिणयेंत सकड कश्ट तिणें भोगलें. इम्मानुवेल जेजू आमचे संगता आसा. तो जेजू आमचो सोडवणदार, आमचो रक्षक म्हणून आमी पातयेवन जियेवन आसतना आमचें गमन, आमचो भावार्थ, आमचो विश्वास ताचेर केंद्रीकृत करून जियेवन आसतना आमच्या कॅथोलीक भावार्थांत कश्ट, संकश्ट, दूख, पिडा, वळवळे सकड आसतले तरी तो सोमी सदांच
आमकां धैर्य दिता. आमी सदांच बाबार्थ सांडिनासतना, विश्वास सांडिनासतना अखंड भावार्थान त्याच सुम्यातय आमचें गमन, आमचें मौन, आमचें काळीज, आमचें व्यक्तित्व आनी की त्याच सुम्याक दिव्या ताचे थंय केंद्रीकृत करया. कित्याक इमॅन्युएल आमचे संगता आसो जेजू मोरी मायेन आमकां दिला. उबे रावन बाबार्थाची उसरणी आमी करया. सतमंता देवा, सर्वपिता बापा, सर्ग आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू ख्रिस्ताक ताच्या एकाच पुताक आमच्या सौम्याक जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भेत समलो, आमकां मरियेंतान जल्मलो, पोंस पिलाताक ताणें कस सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो, तो मेल्ल्यान तो देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर्वपिता बापाच्या बसला, थंय तान जिवांनी मेल्ल्यांची मुनसिफी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचे भक्षणे, कुडीचें जीवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आयच्या दिसा मोरी मायेक आमी मान करनासतना मोरी माये मरिफात आमची सर्व मागणी बाबार्थान विश्वासान देवा लागीं दवरून मागया. बापा, पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांनी तांचे ताबेन दिल्ले सगळे क्रिस्त परजेक मोरये मायेचे शिकोवन आनी तांकां तुज्या पुता थंय एकवटीत सांबाळूंक कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी सर स्त्रियांक फावो तो मान आनी गौरव दिवंक, शोशणाक वळख जाल्ल्यांक फावो तो न्याय दिवन तांची हक्कां राखून व्हरूंक तांकां बरें मन दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या घरांत शेजारा कामा थळार आसच्या सर चलया भुरग्यांक गौरवान आनी मानान लेखूंक, गर्भांत आसच्या नेणट्या बाळांक रक्षण दिवंक आमकां कायदो आसा म्हणलें समजून घेवंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. परगांवांत आसच्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक बरी भलायकी दी. कुटुंबा खातीर ताणें करच्या त्यागाक आनी सॅक्रिफिसाक तूं 100 वांट्यांनी पाटी दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. वैयक्तीक जावन इगर्जीक येवंक जायनासतना ऑनलायन फेस्ताच्या मिसांत भक्तीन आनी उमेदीन वांटो घेतिल्ल्या सर्वांक बरी भलायकी, शांत समाधान आनी आत्मीक तृप्ती दादोसकाय लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्वेस्परा आमच्या मगाळ बापा, सर्व रायतां खातीर आमी मागता. तांचे वरवीं आमकां दिसपट्टें खाण मेळटा. तांच्या वावराचेर तूं बेसांव घाल. सर्व पिडेस्तांक तुजे मुखार आमी समर्पिता. तांकां तूं बरी भलायकी दी आनी आमचे काळजाचे अत्रेक आमची वैयक्तीक तेसामां तुका आमी समर्पिता. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळा बापा, मोरी मायेक तुवें जेजूची सोडवणदाराची तशेंच आमची आवय जावन आमकां दिल्याय. हे घडये तुका आमी अर्गां दिता आसतना मोरी मायेचें जिवीत तिचो बाबार्थ सदांच आमकां प्रेरण जावं दी. आमी आमचें जिवीत सुम्यातय केंद्रीकृत करून जियोंक तो जेजू इमॅन्युएल आमच्या संगता सदांच आसा म्हूण पातयेवन जियोंक जाय जाल्लो तो परवोसो तो विश्वास सडय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सुमीत फुलां मोगाळ काळजा हाडून आयल्या मोती माये. प्रथम फळां तुजी बाळां भेटोवन दिता बाळोक राणये. बाळोक मोरये आमचे राणये
आमकां भुरग्यांक माये वाडोक मोरये आमचे राणी पाव तूं आमकां भुरग्यांक माये बापा विणे देवा देणे सांतान जोकीक लाभली माये पवित्र कुटुंबान जियोन जिणे जेजू सौम्यांक दिलोय माये बाळक मोरये आमचे राणी पाव तूं आमकां भुरग्यांक माये बाळक मोरये आमचे राणी पाव तूं आमकां भुरग्यांक माये म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसुच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घे. भोव मोगाळ बापा व्हडा मोगान आंगवारीच्या कुसव्यांत आमचे मनशां सैम घेतलेल्या तुज्या पुतान आपले आवयचें अंकवारपण विबाडूंक ना पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकाच्या सर्व बंदवणांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचे जिणयेची समर्पण आपल्या समर्पणान घेवन तुजे मुखार व्हरून पावो हें आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मोंती सायबीण नित्यांक वारी मोरयेक आमी नामान करतना एका ताळयान आमी तुका वाखणताव तुका वंदिताव तुजी किर्ती परगडताव आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्रत्मेचे कृपे तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणे संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणटात. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवा उंचगी तुका जय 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 उंचगी तुका जय जय जय. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय उंचगी तुका जय जय जय
सर्गी तुका जय जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वच्या आदीं ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचे बगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी वखदास करता आनी हो जिबिताचो वंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी कल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सेवेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या घेवन बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची खाकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे माये संगती बगेवून जुजे तिचो पती बगेवूंद धर्मदुता आसिसीचो सान फ्रांसीस सान क्लारा संत आंतोनी सान पाद्रे पियो आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या कुटुंबाच्या हरी एक सांद्याची तेसावां विनवणी सांगाता घालून सम्यान शिकयलेलें तें मागणें भक्तीपणान आमी सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सपुस्तकाय आमकां दी.
सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरोवशान एकटेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पथकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसूं. माया मोगान क्रिस्ताची शांती आमी एकामेका पाठोवया. Peace be with you. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची आनी आमची पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सकड सुभागी. सोम्या तुमचे म्हाका खवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन मरये परी हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदींच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. बागेंतली गुंतून फुलां शेतांतली हाडून फळां मोगाची तुजी बाळां आयल्या तुज्या जल्मा वेळा. नामा नामा मोती माये, नामा नामा सर्गी राणी गोपान तुझ्या घेतो माये. जेजूच्या मेटाली सलय माये. नामा नामा मोती माये, नामा नामा सर्गी राणी गोपान तुझ्या घेतो माये. जेजूच्या मेटाली सलय माये.
प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्माल्ली भगवंतांक वार मोरी. आख्या संवसाराचो बरवसो आनी मनशाच्या सोडवणेचे फांते म्हूण आमी वळखाता. देखून दिनवाशी आनी संतोशभरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयिल्ल्या तुज्या पुताक हुंड्या दाकाबायनाच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक अत्रेकून सोदूंक, भावार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकपणान सदां काळ जियोंक समेस मनशांक फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सोमी तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां राखो. आमेन. सोमी आपले मुखामोळ तुमकां दाखोव आनी तुमची काकुळट करूं. आमेन. सोमी ताचे प्रतिरूप तुमचेर कंसो आनी तुमकां समाधान दिवं. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडुका. तुमकां समेस्तांक आमी कापुचीन फ्राद बागी मोती सायबिणीचें फेस्त आनी मोरयेची दाराळ आशिर्वादां तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाच्या संध्याचेर आमी मागता. नोवेनाच्या ह्या दिसांनी देवस्तुतेंत तशेंच नोवेनाक आमकां देवाक होगळसूंक, वर्णूंक, आराधन करूंक कुमक केल्ल्या पाद्र पियो कॉयर पंगडाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. मानेस्त जो आनी ताच्या संगात्यांक आयच्या दिसाळी तुमी हांगासर येवन हें गायन केलां. तुमकांय बागी फेस्त मागता आसतना मोरयेची दाराळ आशिर्वादां मागता. बागेवन पाद्रे पियोचें फेस्त सप्टेंबराच्या ह्याच म्हयन्याच्या 23 तारखेर 23 सप्टेंबर आमी संभ्रमता. ह्या फेस्ताक आमी तुमकां सर्वांक आपोणे दिता. बोऱ्यांतली बोरी सोदून हाडल्या, कुडे दोंगर भोवून, नितळ निर्मळ तुज्या माना फुलांनी होगळसून. फुलां प्रसोबीत तूं, मोवा प्रसृजीत तूं, आन बडव्या प्रश्रेष्ठ तूं, सांता भक्ताचे माणिक तूं. फुलां प्रसोबीत तूं, मोवा प्रसृजीत तूं, आन बडव्या प्रश्रेष्ठ तूं, सांता भक्ताचे माणिक तूं. भगवान कुर्साचे कुर्वे निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.